ना कितें उलयलें पळय आमकां ताणें अश्युरन्स दिल्लें आहा की जे दरवाड जाले 80 ते 210 रुपया ती दरवाड आपूण पेंडींग दवरतलो 3 दिसांक 3 तारखेक आमी परते मेळटले आनी 3 तारखेक जें कितें एक सिस्टम हाडूंक जाय तातूंत तांचो डिमांड एक मेन आहा म्हणटा तो रेंट काराचें इल्लिगल पार्किंग जाता आनी रेंट काराचो धंदो जाता विच इज एट द कॉस्ट ऑफ द लोकल टॅक्सी वॅल्यू हे कितें हे जे शिव वॉरियर्स म्हणून आहा पळय हे लँड लुजर्स आनी लँड लुजर्सांक सेपरेटली आनी प्रिफरन्शियली ट्रीट करूंक जाय नाजाल्यार मोपाची जमीन तांची वचून तांकां कितें फायदो जालो हो प्रश्न उरता आनी हो प्रश्न रिजॉल्व जावपाक जाय GMRचे चुकता अशें की GMR एक मिटिंगेक हाजीर आशिल्ले हांगा 2024 ते पार्ट ऑफ द मिटींग आहा एजेंडा आयटम आहा आनी मिनिट्स केल्ली आहा प्रेजन्स आसून पसून GMR आतां तें कितें जालें तें 2024 विसरून गेलां आनी दाखयता की आपल्याक ते कांय ओबे करपाची गरज ना म्हळ्यार दे हॅव बिकम अ लॉ ऑन टू देमसेल्स. दुसरो इश्यू असो आहा की चीफ मिनिस्टर एक सिस्टम हाडूंक सोदता की जितले कोण टॅक्सीचो धंदो करता ते खंयचे तरी कावंटराच्या अंडर येवंक जाय हें ताजें कंडिशन आमचेर आसा. आतां आमी एज रिस्पॉन्सिबल पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आय कॅनॉट से दॅट देर शूड बी नो सिस्टम हें म्हज्यान म्हणूंक जायना. सो सिस्टम जावपाक जाय. सिस्टम जावपा खातीर सरकारा कडेन कोऑपरेट करपाक म्हजी तरी तयारी आहा आनी म्हाका दिसता सगळ्यांची आसपाक जाय कितें तरी फायनली सिस्टम येवपाक जाय. पूण एट द सेम टायम जो स्थानीक मनीस आहा लँड लुजर आहा ताका प्रिफरन्शियली ट्रीट करूंकूच जाय कित्याक ताका उतर दिल्लें की तुजी जमीन वतली कित्याक तुजो धंदो जातलो तुजें पोट जातलें आनी तुजे फॅमिलीचो फुडार जातलो हें सांगून मोपा एअरपोर्ट हाडिल्लो. आज जर ते उतराक नेगार वतात उतर जर सरकाराक ना आनी GMRाक ना जाल्यार तांकां देव पळयतलो कळ्ळें तुका न्ही आनी लोकांक कितें तें कळटलें. आमी सरकारा कडेन मागला चड करून मुखेलमंत्र्या कडेन मागला की जी दरवाड जाल्या जी रातची वाडयल्या ट्रम्प टॅरिफ कशें रातचें जाल्या मोदीक दुखता टॅरिफ घाले म्हणून तशी ही टॅरिफ हो लोकल टॅक्सीवाल्याचेर टॅरिफ हो रातचो 12 वाडयलेलो तो दीस इज अनफेअर अँड दीस इज इनजस्टीस टू द लोकल. सो हें पेंडींग दवरचें म्हणून आमी सांगलां आनी ते तो दवरतलो म्हणून आमकां ताणें उतर दिलां 3 तारीख मेरेन. 3 तारखेचे पयलीं ताजो जो ऑफिसर आहा ताजो तो वचून ते रिव्यू करतलो आनी परतो आमचे कडेन येतलो. दीस इज द इशू. हें समरी आनी एक तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार कितें आतां आमी CMा कडेन येयलेले पळय रामावरन शिव वॉरियर्सचो प्रेजिडेंट जे आतां आमी येयलेले पळय CM सरा कडेन तेणी एश्योरन्स सद्या कित्याक दिला 3 दीस होल्ड दवरता आनी मागीर आमच्या मदीं मिटींग जावन सर आसतलो सगळे आसतले तेंच्या मदीं मिटींग जावन फुडलो कितें तो प्रोसिजर ओके आमी तितके पर्यंत मान्या. आमकां थंय कितें जाय जे इनलिगलिटीज चलता पळय मोपा एअरपोर्टार तो GMR कंपनी खंयच बंद करूंक सोदिना. जशी रेंट अ कॅब म्हण गोवा मायल्स सारकी एप बेस्ड टॅक्सी त्या एप बेस्ड टॅक्सीचो फूल फ्लॅश कावंटर आहा प्लस ते क्यू सिस्टमान गाडयो सोडटा. हे म्हाका सांगपाचें एप बेसाचो मिनींग कितें. एप बेस म्हणल्यार तूं जेन्ना तुजें ती रिंग वाजता तेन्ना थंय वचप आवटसायड प्रिमायसीसून पयस रावन एअरपोर्टाचे पयस रावन थंय तूं तुजे वाजल्या उपरांत भितर येवप. हांकां भितर कावंटर आहा कार पार्किंग आहा सगळे टोटल इनलिगल चलता एअरपोर्टार. आनी जी आतां ही जी फीज हायक केलेली पळय 80ची डायरेक्ट टू 110 ती फक्त लोकलांक सतावपाक लागून. लोकल आतां सगळे उठलेले आहा पेडणेकर हे तुमकां हांव प्रेसाच्या माध्यमातून सांगूंक सोदता आमचे लोकल जे सगळे उठलेले आहा आनी आमी ह्या फुडें अशें ठरयलेलें आहा वेळ पडल्यार आमकां देवाक हेंच्या नांवान कितें सोडचें पडलें सुद्दां न्हू आमी रेडी आहा. कित्याक जर आमकां एअरपोर्ट तो 4-5 पंचायतीक बेनिफीट ना जाल्यार तो एअरपोर्ट नसलो उपकारता थंय सारकें मरे. हो एअरपोर्ट जर आमच्या लोकलांची जमनी घेवन जर लोकलांक थंय बेनिफीट ना जाल्यार कित्याक जावं एअरपोर्ट. तुमच्या मिडियाच्या माध्यमातून सांगूंक सोदता तुमी तर जाणा आसतले जी सॅक्रिफायस पेडणेकरांनी केल्या 98 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दिवप सरकाराक आनी तेचेर डिक्टेटरशीप हो कोण तरी भायलो येतलो GMR सारको आमकां 4-5 गांवांक खेळयतलो ते जावचें ना हें फुडें. आमी मरे थंय आमच्या देवाक आमी सरळ सांगता जर आमकां कितें सोडचें पडलें व्हडलें न्हू जाल्यार सोडटले त्याच्या नांवान जो आमकां अपोज करता पळय त्याच्या मागीर त्याच्या घट्टान जावं कितें जावं आमचो देव 12 जाण आहा परबांडूय आहा थंय आमचो बेलेचे बाम आहा माऊली आहा सगळे देवात आमचे. आमी अजून देवांक उठोवन घालूंक ना कित्याक खबर आहा जर आमच्या जर पोटार लात मारता हे आनी जर खंय तरी आमचे बायली भुरगीं उपाशी पडटात जाल्यार आमी देवांक उखलून सुद्दां घालून तो एअरपोर्ट बंद घालपाक फाटी फुडें सरचें ना. सारकें मरे.
पळय आतां कितें आहा, हे 200 टॅक्सीकार आसा आनी 200 टॅक्सीकारांचे 100 रुपया वाडोवन GMR काय व्हडलो करोडपती जावपाचो ना. हे कितें केलां, गरिबांक त्रास करपाचो ह्या GMRचो सध्या फूल प्लॅन चल्ला ह्या भुरग्यांक काडपाचो. आतां सीएमान आपलें उतर दवरपाक जाय. तेणी सांगलां होल्ड दवरतलो, कित्याक लास्ट टायम ते व्हडली मिटींग जावन पासून तेणी सीएमा कडेन कन्सल्ट करचे, हे कमिटी कडेन कन्सल्ट करचे आदी वाडयल्ल्या. म्हणजे हेची ही लॉज कोणाची, सीएमाची लॉज जाल्ल्या. सो आतां आमी इतलेंच मागता की सीएमान ह्यो होल्ड दवरपाक जाय, तेणी उतर दिवपाक जाय. आतां तो येतलो भायर, आमकां तरी तेणी सांगलां आमी दोगूय साक्षीदार आसा प्लस ते आसा. आतां हें जर होल्ड उरलें 3 दिसान आमची मिटींग जातली, आमी बसतले, तेंचो सर्वे जावपाक जाय आनी GMR हेंच्या कडल्यान 100 रुपया घेवन करोडपती जावपाचो ना आनी GMRूय हेंकां त्रास दिवपाचे बंद कर. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट तो सेशन काय कोण आसा पळय, तो विजया कडेन उलयता आनी तो विजयाक सांगता कितें, तूं MLA म्हणून तुज्या कडेन उलयता पूण बाकीच्यां कडेन आपणाक उलोवपाक येना. तूं पब्लीक PPP मॉडेलाचेर पब्लीक प्रायवेटाचेर तुमी हे करतात आनी तुमी आयज सांगतात आमकां की वाडोवचो ना हे, पूण हे फी वाडयतलो तुज्या कडेन उलोवपाचें ना. हें सगळें रॉंग आसा. मागता सीएमाक कवर करा आनी तेच्या कडल्यान स्टेटमेंट घेया तुमी प्लीज. तेणी भितर आपल्या ऑफिसान तेणी दिला उतर आनी ते उतर कित्याक गेल्या फावटी ऑन पेपराचे उतर तेणी मानूंक ना. आतां हे दवरपाक जाय की लॉज कोणाची जाता, सीएमाची लॉज जाता. हो GMR केअर करिना हाय जालें न्हू. आमच्या गावात मरे आम्ही खंय तरी भायल्यान येयल्या सारखे आमकां आयज दिसता. कित्या खातीर खबर आहा, आयज GMR आपली डिक्टेटरशीप करता. मिडनायट 12 सुमार तो रातची डबल हायक करता, डबल टिबल म्हणा तुम्ही, 80 210 रुपया करता. कोणाची ब्लेसिंग आहा, कोणाक हप्ते पावता, स्ट्रेट एलिगेशन माझे सरळ हप्ते पावता तेचे. कित्याक वाडले मिडनायटीक हे कळपाक जाय आमकां. ह्यो टोटली लँड लुजरांचेर इनजस्टीस आहा. पळोवपाक गेल्यार इनजस्टीस. 5th अटेम्प्ट ह्यो 4 फावटी स्टॉप केले. ऑन रिटर्न पेपरार तूं व्हाईट पेपरार दिता बरोवन कमिटी कन्सिडर जातली कितें हायक करची आहा जाल्यार, आनी सडनली तूं हायक करता. खंय तरी फिशी आहा म्हणपाचें. पळोवपाक गेल्यार आतां पळय, आमी विजय सर आसलो, मनोज आसलो आनी सगळे शिव वॉरियर्स सगळे जाण आसलेले. आतां सीएमान जेन्ना लास्ट इयर आमची ऑगस्ट म्हयन्यान 2024 मिटींग जाल्ली, त्या वेळाचेर जो GMR कंपनीचो CEO आसा, चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर सेशन म्हणून, तांणी एक कमिटमेंट दिल्लेले की कितें आपण जे प्रायस जे वाडयतलो गाडयांच्या बाबतींत, पार्किंगाच्या बाबतींत, त्या वेळाचेर आपण सगळे जे लोक आसा, स्थानीक पंचायत आसा 5 पंचायती, MLA आसा थंयसरलो आनी शिव वॉरियर स्पेशली, हांकां कॉन्फिडन्सान घेतलो अलॉंग विथ चीफ मिनिस्टर, आनी आपण जे कितें वाडोवपाचें आहा तें वाडयतलो. आयज हो जो पेडणे तालुक्यान रिगार्डींग एअरपोर्ट इशू, पार्किंग जो कितें इशू जो क्रिएट जाला, हाका सर्वस्वी जबाबदार हो GMRचो सेशन म्हणून जो कोण आसा तो हाका जबाबदार आसा. आनी आयज आमी मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्टय बी केल्या की हो इशू टायम बींग म्हणटात तसो त्या सेशनाक आफय परतून एक फावट आमी आसतले. आनी जशे फातोर्डा MLA विजय सरदेसाय, मनोज परब जे इनिशिएटीव घेवन आयज लोकां बरोबर रावले, स्पेशली टॅक्सी असोसिएशना बरोबर, ते बी त्या मिटिंगेक उपस्थित आसतले. तो पर्यंत 3 तारीख जायसर त्यांनी कमिटमेंट दिला आता आमकां की आपण हे होल्ड करता म्हणून. आपण कांयच एटी वयल्यान कांयच फुडें वाडोवपाक दिवचो ना, आपण सेशनाक आफयतलो. हे सगळो केओस जाल्लो आहा तो सेशना खातीर जाल्लो आसा. आनी आयज आमकां अशें दिसलें की लास्ट 1 वर्स आनी आयज आतां 1 वर्स फुडें जालें, 1 वर्सान 1 म्हयनो जालो की गोंय सरकार हे सेशन तो कोण जो आसा पळय GMRचो CEO तो चलयता काय कितें. जरी 1 करोड स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी पेडणेकारांनी थंय दिल्या, ती सेशनाच्या नांवार केल्लेली ना प्रॉपर्टी. तो गव्हर्मेंटय बी 33.99 कितें जे पर्संटेज आहा ती गव्हर्मेंटाची बी पर्संटेज आहा त्या इशू. सो हो एअरपोर्ट गव्हर्मेंटान विकलेलो ना त्या सेशनाक. सो पत्रकार भावाच्या माध्यमांतल्यान GMR कंपनीच्या सेशनाक आनी तेच्या ऑफिसराक आमी सांगूं इच्छिता की तूं पेडणेकारांचो अंत पळोवं नाका. जे सीएमान सांगले आपण होल्ड करता ते होल्ड आतां जातलेत. आनी जी आमची नेक्स्ट मिटींग जातली त्या वेळाचेर हो जो सेशन जो आसा पळय तो आमच्या बाबतीन जर सिंपती दाखोवन जर आमच्या सारको जर वागना जाल्यार फुडली स्टेप स्पेशली ते GMR कंपनीच्या CEOच्या विरुद्ध जी आमकां कितें घेवपाक जाय पळय ती घेतले आमी. आनी त्या वेळाचेर सगळ्या ऑथॉरिटींचे दोळे उगाडटले. सेशनाची हायर अथॉरिटीजर कंप्लेंट बी करतले कितें. सेशनाची कंप्लेंट पळय आयज जे कितें थंय जाला पळय हे गोंय हे दुसरें लडाख जावपाचें न्हू. तुम्ही पळयले आसले प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान की थंय कितें सिट्युएशन जाला तें. आमकांय बी कितें तसलें सिट्युएशन क्रिएट करपाक आमी कितें अतिरेकी न्हू. आमी गोंयांतले सुसंस्कृत गोंयचे प्रामाणीक नागरीक आसा.
आणि पेडणेकार म्हणटा ते सुसंस्कृतीन नटलेले हे लोक आसात. आमकां विनाकारण हेंच्यांनी कायदो हातान घेवपाक लावपाचें न्हू. ह्या सेशनाची मस्ती चड जाल्या आनी सीएमाकाय आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आतां रिक्वेस्ट करता की ह्या सेशनाक हांगासल्यान विपरीत कितें तरी घडच्या पयलीं हांगाच्यान ताका धांवडाय. ताका आनी खंयचे जीएमआराचे एअरपोर्ट आसा पळय ते ताका हँडल बरे भाशेन करूनी पेडण्याचो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाका मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट नांव दिलां, मनोहर भाईच्या नांवान तो एअरपोर्ट चलता, त्या नांवाची आयज तो सेशन घाण करता. ही घाण वाटावच्या खातीर त्या सेशनाची हेणी पयलीं उचल वांगडी करपाची आनी जे आमकां आतां कमिटमेंट जे दिल्लेले आसा पळय की आपण होल्ड करता म्हणून हो इश्यू तो तेणी होल्ड करतलो. तो आतां आमकांय कॉन्फिडन्स आसा, आमकां विश्वास आसा. ऑनरेबल MLAच्या मुखार तेणी उतार दिला आनी त्याच्या नंतर 3 तारखेर जी कितें मिटींग आसा पळय सगळे शिव वॉरियर्स आसतले आनी सगळे ऑथॉरिटीज आसतले त्या वेळाचेर आमी आमचे कितें ते निर्णय आहा ते सांगतले. आमकांय बी जशें MLAनूय सांगलां की मोपा एअरपोर्ट पीसफुली रन जावपाक जाय, सगळे सिस्टमान येवपाक जाय, सगळे गोष्टी सिस्टमान जावपाचे. ज्या लोकांनी पेडणेकारांनी त्या एअरपोर्टा खातीर जे कितें सॅक्रिफायस केल्लेले आसा तांकां खंय तरी म्हणटात ते मानसीक समाधान मेळप ही काळाची गरज आसा आनी मुख्यमंत्री आमकां ते दितलो ही आमी आयज आशा बाळगता आनी 3 तारीख दिसार वाट पळयता. आमदाराचे तुमी आमदाराक विचारा, तो भाजपचो आमदार, ते आमकां काय विचारा नाका, ना जाल्यार त्यांच्या प्रदेश अध्यक्षाक लोकल MLA तो कित्याक सपोर्ट जाय? लोकल MLA मांडलेलो आज म्हाका दिसता प्रश्न तुमी लोकल MLA घालूंक जाय. जो मनीस प्रश्न घालता दुसऱ्या खातीर तो आज ना कित्याक जाता म्हाका कळना कित्याक ना जाता. लोकल MLA ना म्हणून दुसरो MLA येवचो पडटा. 3 तारखेच्या बसकेक तो आसतलो MLA. 3 तारीखची मिटींग जावनी मागीर लोकल MLAचे थंय कावंटराच्या बाबतींत कितें आसा पळय विविध कावंटर आसात थंय जॅमीस बिमीस ते सगळे आमी 3 तारीख जावनी. 3 तारखे उपरांत पेडण्याचो आमदार प्रवीण आल्लेकराचो कितें वेस्टेज इंट्रस्ट आहा पळय त्या एअरपोर्टाचेर तो तुका हांव 3 तारीख उपरांत सांगता. सर आयज दोन्ही रिजनल पार्टी वांगडा आयली, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आणि RGB, आणि फुडें आसतले तुमचे वांगडा. ना इश्यू गोंयचे खातीर आनी गोंयकारा खातीर एकवट जावप हो तुमकांय बरो दिसपा जाय. तुमकां बरो दिसना? गोंयकारा खातीर जर झगडटा जाल्यार सेपरेटली झगडून कितें फायदो? मुद्दो सेम आसा. मुद्दो की पेडणेचे लोक आमी एक टायमार हांव सांगपी की पेडणेकाराचे कानान घालतलेच म्हणून एअरपोर्ट करून. हो एअरपोर्ट गोंयकारा खातीर आसतलो काय कोंकणा खातीर आसतलो तें तुमी चिंतात. आज आयकूंक येता की कोंकणाक चड लोक थंय बेनिफीट जाता ह्या एअरपोर्टान. हांव खुबदां म्हणटा की लंडनच्या हिथ्रो एअरपोर्टान चड गोंयकार आहात, मोपान कमी आहा. की म्हाका दिसता आज सारकें सत्य ठरता. थंय सगळ्यांचें आयकलें, सामुहीक जर एक ओपिनियन घेतलें जाल्यार सारांश असो जाता की गोंयाक व्हडलो फायद्याचो ना आनी आज जी कोणाचें वर्चस्व चलता थंय गोंयकार न्ही. हें वायट. आनी आमकां चड वायट दिसता की मुखेलमंत्री जो एक सोलम अश्युरन्स दिता लोकांक, आपल्या लोकांक, आनी मिनीट करता ते मिनीट आनी ते अश्युरन्साक वायलेट करता दुसरो एक भायलो मनीस. आनी तो म्हाका सांगता कितें की आपल्याक ओके आपयल्लो म्हणटाले. अरे तूं तुजी मिनिट्सान नांव आहा, 1 वर्स जालें ताका, तुका आज मेरेन याद येना आनी तूं आतां सडनली सांगता. आनी ते पसून तूं ट्रम्प टॅरिफा भशेन 12:30 वाडयता ती. हें कितें? सो गोंयांत सरकार आसा काय ना हो प्रश्न. आनी आमकां वायट कितें दिसता की मुखेलमंत्र्याचो अपमान म्हणल्यार गोंयचो अपमान. अरे फायनली तो मुखेलमंत्री इज वॉट? ही इज द लिडर ऑफ द स्टेट न्ही. ताजे फुडें जे अश्युरन्स तूं दिता ताजे जर वायलेशन तूं करता दॅट मिन्स यू आर इन्सल्टींग द स्टेट, which is bad and which has to be unitedly fought for. आज BJPन तांचे सपोर्ट करूंक जाय आशिल्लें. आज आमी दोग जाण एक जाल्या म्हणून तुमकां न्यूज जाली. BJP खंय गेली हो प्रश्न मरे. मतां ताका मारूंक ना तांणी, तो लोकसभेक राविल्लो पळय. मतां म्हजो कॅन्डिडेट आहा तो पडलो थंय मांद्र्या. आमकां मतां मारूंक ना. मतां मारले ते मनशांक आज ना. ते कित्याक ना? हे कोण भायले, हे कोण हे सांकवाळची सरपंच ती पळय इंट्रस्ट सगळ्यांनी दाखोवचो पूण कॉन्क्रीट कॉन्ट्रिब्युशन करचें. तें कॉन्ट्रिब्युशन जाता ऑन ग्रावंड वतकच. तूं ग्रावंड 0 म्हणटा थंय जर ना आनी तूं घरान बसून जर सपोर्ट दाखयता ताजो फायदो कांय ना अशें म्हाका दिसता. आज आमी थंय गेले, आमी खूब फुडें पावले, आमी तांकां लोकांक समजायले
नाजाल्यार ते लोक तुमकां आनी दुसरेच भशेन दिसपाचे आनी ह्या बोवाळान जर लाठीचार्ज जालो आनी तकली फुटिल्ली जाल्यार आमची फुटपाची आनी तांची फुटपाची. आणि पळय हे एजिटेशन्स वगैरे कितें आहा, आतां तो एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर हांगा येयल्लो, एक्स डेप्युटी चीफ मिनिस्टर, तो ते दीस थंय जेल बरो करया म्हणून सांगतालो आनी हांगासर दोग जाण येयले आनी बरो करून गेले. तेणी थंय येवंक जाय आसले, जेल बरो थंय आहा एअरपोर्टाचेर, हांगा पणजेन न्हू. आनी तो म्हणटा पळय आपलो मतदारसंघ तो पेडण्या म्हणून, तेका बीजेपीन परमनंटली मडगांव धाडलेलो आहा. सो आपलो बिपलो हांगा कांय ना, आपल्या मतदारसंघाच्या नांवार तांकां पेन्शनी मेळटा ते तेंच्यांनी घेवपाचे, तांकां कांय कोणाचो पुळको ना. जेल बरो जर ताका खरो जर गड्स आसलेले न्हू जेल बरो करपाचे, आयज सकाळीं 9 उठान तो पेडण्या येतलो आसलो जेल बरो करपाक, हांगा येवन वचचो नासलो. ओके, थँक्यू. काँग्रेस दिसूंक ना तुमच्या वांगडा. काँग्रेस बिझी आहा रे. केतून बिझी आहा? खंय बिझी आहा? हांवें तुमकां खूबदां सांगलां काँग्रेस म्हणटी म्हजी प्री पोल एलाय आनी काँग्रेसीचें हांव हित चिंतक, काँग्रेसीचें बरें तुका, काँग्रेसीचें घर जाग्यार पडचें, सो हें हांव मताचो आहा. आनी जितलें बेगीन जाग्यार पडटा तितलें गोंयच्या खातीरूय बरें, कित्याक इट्स द प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी. प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टी हॅज टू बी स्ट्रॉंग फॉर डेमोक्रेसी टू सर्वायव. सो हें गरजेचें. आनी काँग्रेस जाग्यार पडची, एक्टीव जावची, रस्त्यार येवची आनी सगळे आमी बरोबर एक जावन गोंयांक न्याय दिवपाक फुडें आसचे अशें म्हज्या हांव देवा कडेन मागता. एक्टीव ना एक्टीव न्ही, एक्टीव आसा ना तुवेंच प्रश्न घालो की कित्याक ना काय म्हणून. हांवें तुका उत्तर दिलां की ते हांगा दिश्टी पडूंक ना. पूण दिश्टी पडले पडूंक ना, फाल्यां येतले येवचे ना तेच अनदर इशू, तें स्पेक्युलेशन, तें उलोवपाचें ना. बट तांचें सगळें जाग्यार पडचें आनी बेगीन पडचें जाग्यार अशें म्हणून हांव देवा कडेन पडटलें मात जाग्यार पडटलें तें म्हाका खबर ना, तें देवान सांगलें. आतां तें तुवें नंबर काम तो दिसाचें तो सांगूंक शकता तुमच्या वांगडा येतले ते? हांव नकळो कितेंच म्हाका आतां पळय इट्स ऑल हायपोथेटिकल सिच्युएशन, हें कांय उलोवन कांय फायदो ना आनी म्हजे कडेन कांय डायरेक्ट चॅनल ना देवा कडेन. हांव